तुझे लागी आयल्या येसुया तुझे लागी आयल्या येसुया राया काळजाच्या दर्शन दी राया काळजाच्या दर्शन दी राया काळजाच्या दर्शन दी राया काळजाच्या दर्शन दी तुझे लागी आयल्या येसुया तुझे लागी आयल्या येसुया मोहिमानी स्तुती तुका जावं सोदा मोहिमानी स्तुती तुका जावं सोदा तुझे लागी आयल्या येसुया तुझे लागी आयल्या येसुया कुर्बेचा दोरा दर्शन दी कुर्बेचा दोरा दर्शन दी कुर्बेचा दोरा दर्शन दी कुर्बेचा दोरा दर्शन दी तुझे लागी आयल्या येसुया तुझे लागी आयल्या येसुया मोहिमानी स्तुती तुका जावं सोदा मोहिमानी स्तुती तुका जावं सोदा तुझे लागी आयल्या येसुया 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 तुझे लागी आयल्या सोन्या ओपूंक तुका महिमा आर्गां आर्गां तुका दिनवास तुका महिमा तुका तुझ्या पांयाशी येवन तुका आर्गां दिनवास दिवंक आमच्या भावार्थाची 400 वर्सां आमी मनयता आसतना सगळी आमची तयारी करून तुझ्याच हातान घालून हे सांजे दुनिया तुका वाखाणूंक तुका पोरनिपाट करूंक नमस्कार करूंक आयज आमी आयल्या आमचे नमान मानून घे आमचे वंदन स्वीकार कर तुजी स्तुती गावूंक आमकां भाग फावो कर खरो जीव देव या पवित्र संस्कारान ह्या वेळार आमचे पासो ताचेर जालो आर्गाच्या मनान दिनवासणेच्या मनान ताचे मुखार आमी सरपट पडुया ताका नमान करुया ह्या वेळार सगळ्या आमच्या मनान सगळ्या काळजान सगळ्या बळान सुक्तीन आमची मान खालतिकायेन खोल बागावन ताका पोरनिपाट आनी नमस्कार करुया नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता
नमस्कार तुका करता भोगाचो तुका दिता दिनवासनेच्या मनात आमचे हात उबारूया नमस्कार तुका करता आर्गां तुका जेजू तुका दिता दिनवास तुका बापा नमस्कार तुका करता तू आमचो देव आमचो सुरगुंडार आमचो तुका दिता 400 वर्सां भावार्थाची पावलां एकचारान आनी सहभागिनीपणान मिसावांक फुडो करून आमी वेता हे मिसांव देवाचें आमकां चिखलेच्या फिरगोजकाराक हें देणें ताणेंच फावो केलां हें मिसांव ताचें हे मिसांव जीव सहभागिनीपणान वावरूंक आमकां भोव म्हत्वाचें आनी गरजेचें एकचारान रावूंक आमचीच भितर तशेंच दुसऱ्याय भावार्थाच्या मनशां सवें हो एकचार सांबाळूंक आमकां उलो मारता विचून काडलेलीं परसां देवाच्या बरेपणान सगल्यांक कडून हाडूंक आमकां विचून काडलें आमची नदर भोव पवित्र संस्कारान आसलेल्या जेजूचेर थीर दवरुया तुजें मन तुजें काळीज उपकारी मनान देवा मुखार ह्या वेळार उबार ताची नदर ह्या वेळार तुजेर आसा तो तुका पळयता ताचे कान तुजे सवें उक्ते केल्यार तो तुका आयकता विचून काडलेलीं परसां 400 वर्सां आमच्या पुर्वजांचो भावार्थ बेस्तो भावार्थ न्हय पूण खोल भावार्थ धर्मदुताचे बुनयादीर सान बार्तोलोमेवाचेर बांदलेलो महान मिस्योनार सान फ्रांसीस शावियर ताचे वरवीं ताच्या आसऱ्या खाल आमकां दिलेलो भावा ह्या 400 वर्सांनी आख्खी परजा कशी आमी घडये जायते फावटी चुकल्या आतांची परजा आमी आतांची पिणकां आमी घडये जायते फावटी उणी पडल्या वी हॅव फॉलन शॉर्ट to the expectation of God our Father. जेजू मुखार ह्या वेळार आमी दिनवासनेच्या मनान आजीत जाल्या तेन्ना आमच्या आख्खे परजेच्या नांवान देवाचे काकृतीक उलो मारया भोव करून जायते सोयेक आमकां मेळ्ळ्यात आमी मुखार सरूंक ना शेळमोळो भावार्थ आमचो जाला नांवाची क्रिस्तांवां जायते फावटी आमी जावन उरल्या ह्या पासत ताचेर नदर मारून आमचें अर्पण ताका करुया आनी ताचे काकृतीक उलो मारुया
सगल्यो आमच्यो चुकी ह्या वेळार उगडास करूया. Hear my cry, O Lord, attend unto my prayer. From the ends of the earth will I cry out to thee. So hear my cry, O Lord, attend unto my prayer. From the ends of the earth will I cry out to thee. And when my heart is overwhelmed, lead me to the rock that is higher than I, that is higher than I, that is higher than I, that is higher than I. For thou hast been a shelter unto me, and a strong tower, Lord, from the enemy. And when my heart is overwhelmed, lead me to the rock that is higher than I, that is higher than I, that is higher than I, that is higher than I. You are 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 higher than I. आमची मागणी तो आयकता. ह्या वेळार उभार तुजी मागणी दिनवासणेची. हे गेल्ले आख्खें वरसभर उत्सवीक वरस, जुबिली इयर ऑफ 400 years, quadricentennial year 400 आमी मनयल्या. वेगवेगळ्या दिसा, वेगवेगळ्या म्हयन्याक, वेगवेगळे घडयेर आमचो भावार 400 वर्सांचो चिखले गांवचो आमी घडये उगडास केला, देवाक आर्गां दिल्या. सगली देणी ह्या गेल्ल्या 400 वर्सांनी आमच्या फिरगोची, आमच्या चिखलेच्या गांवांत जी देवान फावो केल्या ताचे पासत व्हडल्या ताळ्यान आमचे मागणे करून आमी ताका आर्गां आनी दिनवास दिवया. Years of faith of our Shitali parents. The church stands tall for 2000 years. Nobody can disturb her. Despite of all odds, even Jesus, if you are late in your second coming, I think another 2000 years it will go.
very thankful. I've been 33 years in this life and celebrating 400 years is great. Thank you, Manju. Thank you. मोगळाचे जो ह्या वेळार तुका आमी वाचता फाल्यांच्या दिसा आमी 400 वर्सांची समोर आमी करतले गेल्या वयतुंगलान आमी उक्तावणी केल्ली आनी फाल्यांच्या दिसा क्लोजींग सेरेमनी आमी करतले आख्या वस्ती आमकां रात्री सांबाळली मोगळाचे तुजो आशिर्वाद आमचे सगळ्यांचेर उरतली आमचे फिगर्जेचेर आमचे फिगर्सकारांचेर आमचे फादर बॉर्डक्साचेर फादर सांस्काचेर आनी दर दिसा ही भेटीची हांव सेवा करता ही सेवा करता आसतना तूं म्हज्या सांगात दाखला ह्या हातान हांव पवित्र वस्तू उजार करता त्यो मोगान उबे कार्तिकायेन ह्यो वस्तू करूंक जेजू तुजो आशिर्वाद हांव मागता बापा आनी फाल्यांच्या दिसा ही सेरेमनी सोंपयतना तुजो सगळो भोरपूर आशिर्वाद आमचेर घाल आमकां राख आनी सांबाळ सगळ्या बायकां बिगनांतली निवाड जायतीं बाबुरां हे फिगर्जीची सेवा करतात तांकांय तुजो आशिर्वाद आनी दर्शन घाल एक कुटुंबाचेर एक गोल्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण तुज्या पोळ्या मागता जेजू थँक्यू जेजू जय जेजू आय लव यू जेजू In moments like these, I sing out a song. I sing out a love song to Jesus. In moments like these, I lift up my hands. I lift up my hands to the Lord, singing, I love you, Lord, singing, I love you, Lord, singing, I
song, singing I love you, Lord, I love you. Father Francis pasot. आख्या वर्सभर फादर बॉलमेक्सान जायते कार्यक्रम करून जायते उतराची ओळख दिवन ही 400 वर्सां सेलिब्रेट करपाक जायते तोकूच घेतला मंगळा जेजू ताका तो राग सांबाळ आनी जें पळय आमचे घरचे घरांक दिलां एक भांगारशें म्हण सांबाळून हें फुडें व्हरपाक जाय तो तोकूच घेतला मंगळा जेजू सगळे आमकां फिगर्सकारांक एक मनान एक काळजान फुडें व्हरपाक जेजूची कृपा आमकां फाव कर मंगळा जेजू एका मनान एका काळजान सदांच आमी काम करूंक आनी इगोज फुडें व्हरप आमकां तुजी कृपा आनी बळ दी म्हूण मागता जायते फावटी मंगळा जेजू जायतो लोक आपयता जाल्यार आपयता यो म्हणटा पूण जायते जाणां हें आमंत्रण घेवपाक जायतो लोक फाटीं सरता आतां तरी मंगळा जेजू तांच्या मनां काळजां उजवाडाय आनी तांकां एक कृपा दी गिव देम द ग्रेस लॉर्ड जीसस टू कम एट युअर फीट टू सीट एट युअर फीट स्पीक टू यू लॉर्ड जीसस इट्स अ बीग प्रिविलेज फॉर अस जायते जाणांक हें मेवना मंगळा जेजू एक व्हडलें भांडार मंगळा जेजू जें आमकां पाद्रीघरांनी फादर फ्रांसीस शिकयतात मागता मंगळा जेजू सगल्यांक एक कृपा गिव देम द ग्रेस टू हॅव गूड रिलेशन्स विथ यू लॉर्ड जीसस एंड प्रोटेक्ट अस लॉर्ड जीसस प्रोटेक्ट दिस चर्च लॉर्ड जीसस and all the parishioners who have come more closer, they have shouldered everything, all the responsibilities. May they continue, Lord Jesus. Let us not finish with this 1 year only, Lord Jesus, but to start from now onwards, to go ahead with all good things to happen in this church. I praise you, Jesus. I thank you, Lord. And tomorrow's day, Lord Jesus, we bless everyone, Lord Jesus. So that every function, whatever will be executed tomorrow, may be done in a good way, Lord Jesus. And fill all the people, Lord Jesus, with the Holy Spirit. Let your precious blood of your wounds, Lord Jesus, cover the whole parishioners, all the parishioners, especially those who are not well, those who are sick, suffering, those who are away from this church, Lord Jesus. Bring them more closer to you, Lord Jesus. May they experience your love. May they know their healing, Lord Jesus. May they know that you are provider, Lord Jesus. May they know that He is a healer. I thank you, Jesus. I glorify your name, Lord Jesus. All glory and honor to you, Lord Jesus. I praise and thank you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Living waters flow on, sweep away my pain, bring your healing to my heart, help me love once again. Living waters flow on, sweep away my pain,
Lord, to find my way. Cares and worries get me down. Fear of failure fills my day. When I'm lost and all alone, help me, Lord, to find my way. People knocking at my door, strangers seeking love and care. Never let me turn them down. Show me gently how to share. People knocking at my door, strangers seeking love and care. Never let me turn them down. Show me gently how to share. Children coming to my life with their laughter and their song. When will I become like them? Teach me, Lord, to sing along. Children coming to my life with their laughter and their song. When will I become like them? Teach me, Lord, to sing along. आयज वेळार आमी तुज्या फुड्यांत आसा. 400 वर्सां आमी हाल्या सोंपयतल्या स्मरणणी आमची. फातरांची गोज बांदली, ती मोडली आनी दुसरी बांदली. हा फातरांची गोज. पूण आमी जावन आसा जिवे फातर तुजे गुडार कुडीचे. ही म्हजी गोज, ही म्हजी फिरगोज. जायते जाणांचे मनांत असो ना. खूंय मिसा वयतलो, मीस मेळ्यार पुरो म्हाका. बातीज, मोर्न, दुसऱ्यो वस्तू हांगासर. ही म्हजी फिरगोज, सेन्स ऑफ बिलॉंगींग. जायते जाणांक दिसून येयना. आमकां ध्यान एक फिरगोज दिल्ली आहा, जशें आमकां गोद दिल्ली आहा. आनी फिरगोजेन आमी जिवे फातर जावन आसा, हे गुडार कुडीचे. आनी जसो भाग्योन पावलो म्हणटा, गुडार कुडीचे उलयता आसतना सगल्यांक ध्यान प्रवादी करूंक ना, सगल्यांक ध्यान यादली करूंक ना, सगळ्यांक ध्यान टिचर्स गुरू करूंक ना. एक एकल्याक एक एक काम दिल्लें आहा. आनी हें काम आमी हातबोट घालून, हात पांगडून न्हय, हातबोट घालून आमी ही जिवी फिरगोज आमी बांदता.
म्हाका कित्याक पडना पूण सेन्स ऑफ बिलॉंगींग म्हजी फिरगोस हांवें वयर काडूंक जाय ती, हांवें वाडोवंक जाय ती, हांवें पवित्र करूंक जाय ती, हांवें ओडपण उलोवंक जाय ती म्हज्या फिरगोजेचें. जशें आमी आमच्या घराचें ओडपण उलयता ते भाशेन हें आमी उलोवंक फाव. 400 वर्सां हो भारत हे पुर्जेन सांबाळ्ळो. भारत जें देणें मेळ्ळें तें सांबाळ्ळें आनी आयज पासून हो भारत जिवो आसा. हे पासून आमी तुका आर्गां दिता आनी आमी एक्टीव फिरगोचें कसलें कसलें काम आहा आयज आदिनाले फिरगोस गोडी सोबाली आनी फिरगोस गोडी सोबी देशी हो वावर जिबे फातर कशें आमी फुडें वता. दर एक फिरगोसकाराक आमी उलो मारता वाचप कर आयज, मिसांत वांटो घे आयज, मिसाची भारताची मागणी कर हे भाशेन आमी उलो मारता. आमची 400 वर्सां हे भाशेन जावं दी जेजू आमकां एकठांय सांबाळ, आमकां जिवे फातर कर, आमी जण एकल्यान हात पोट घालून ही फिरगोस अदीक अदीक वयर काडपाक आमकां दाद दी म्हूण मागता. I, the Lord of sea and sky, I have heard my people cry, all who dwell in dark sea. My hand will sing. I who made the stars of I will make their darkness bright. Who will bear my light to them? Whom shall I send? Here I am, Lord. Is it I, Lord? I have heard you calling in the night. I will go, Lord, if you lead me. I will hold your people in my heart. Here I am, Lord. Is it I, Lord? I have heard you calling in the night. I will go, Lord, if you lead me. I will hold your people in my heart. मोगलाचे सो हांव तुका वाखाणटा दिनवासता 20 वर्सां जालीं
हांव चिखलेचे गांवांत आयल्यार आनी 400 वर्सां पळोवन अणभवून म्हाका खुशालकाय भोगता, खुशालकाय भोगली. देखून मोगला जेजू हांव तुका आर्गां वाकाणटां दिन वाचतां. फाटीं 10 वर्सां हांव एक फिरगोचेन एक PPC मेंबर कशें वावुरतां. जायतें बरेंपण हांवें म्हज्या जिवितान भोगलें, अणभवलें. देखून मोगला जेजू हांव तुका वाकाणटां दिन वाचतां. फाल्यांच्या दिसा आमची 400 वर्सां सोंपतात. ही खुशालकाय म्हज्या जिवितान हांव भोगतेलें. जायतें बरेंपण हांवें हें म्हज्या जिवितान भोगलां. देखून मोगला जेजू हांव तुका वाकाणटां दिन वाचतां. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस, आय लव यू जीजस. जेजूचें उतर आमच्या कानार जेन्ना पडटा तेन्ना आमकां पेकोवणी मेळटा. जेजूचें उतर आमच्या कानार पडटा तेन्ना आमकां बरो संदेश मेळटा. जेजूचें उतर आमच्या कानार पडटा तेन्ना आमचें सगळें वायट पयस जाता. जेजू उलोय आमचे लागीं. तुजें उतर आमच्या कानार सादय. उलय सुमया, तुजी चाकरां आयकता. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. जेजून म्हणलें, फारिजियांदो तुमचे कोटा ओर्तेलांव, पारोस आनी सगळे तरेचो भाजीपालो हाचो दाव वांटो तुमी दितात, पूण नीत अंद्याचो मोग तुमी सोडटात. हे कायदे तुमी पाळूंक जाय आसले आनी ते चुकोवचेनूय आसले. फारिजियांदो तुमचे कोटा देवस्थानांनी पयले वयले जागे आनी टिंट्यार लोकांक सलाम करप तुका जबरूच रोसतात. तुमच्या कोटा दिश्टी पडनात आनी लोक नकळो जावन तांचे चलता तसले फोंड तुमी. दुशास्त्रांनी एकल्यान ताका परती पाडून म्हळें, गुरूजी अशें उलोवन तो आमकांय ओकमान कोत्ताय. आनी ताणें अशी जाप दिली, दुशास्त्रांदो तुमचें कोटा उकडून व्हरूंक जायना तसलीं अशीं तुमी मनशाचे उखलतात आनी त्या ओज्याक एक बोट पर्यंत तुमी लायनात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. जेजून आमकां हो नवो धर्म हाडलो त्याचे काकुतीन भरलोलो. दया दाखयता तसलो, बक्षिता तसलो. सगळ्या कोणाकूच भायरां नासतना एक एक मनशाक आपणाच्या राजांत स्वाद मेळटा तसलो.
आनी आमी पळयता जेच्या काळार हे फारिजीव आहले दुसरो जागो घेवन आहले सालां मान मेळटा तसलो जागो लोकांक दिसती पडटा तें करपाचें हांव 10 वांटो दिता म्हजो टायट हांव दिता म्हजें भितरल्यान जेजू म्हणटा नीत ना काकूट ना दया जेजू नीत काकूट दया घेवन आयलो आमकां कोणाची नीत करिनाकात आनी देव तुमची नीत करचो ना कोणाकूच गुन्यांवकार करिनाकात आनी देव तुमकां गुन्यांवकार करचो ना वयल्यो वयल्यो स्वात्यो पिचून काडटाले मानाच मान लोकांचो मान संवसारी मान जेन्ना फुटबॉल मॅच चलता तेन्ना आमी जाणा जो प्लेयर गोल मारता ताका जय जय म्हणटा आमी टॉस प्लेयर दुसरे फावटी खेळटा तेन्ना बरो खेळूंक ना जाल्यार आमी गाय सांगता ताका हेच भाशेन संवसारी जिवीत हें जावन आसा जेजू आमकां राज घेवन येयलो तो मान घेवपाक न्हय नांव घेवपाक न्हय गुप्ती आमी दयाळ कन्या करपाचो राज घेवन आयलो आमकां तर आयज जेजू भियेन आसतना ताका एकल्याक सांगता फारिज्यांक सांगता दुशासनांक सांगता कायदे केले कायदे कितले कायदे केले ओझोन घातले पोरशेचेर लोकांच्यान पाडूंक जायना तितले कायदे केले आनी जेजू म्हणटा तें ओझोन उणें करपाक बोट पासून लायतशें ना पूण जेजू आमकां म्हणटा जी भारान चेपल्या ते म्हजेशियान हांव तुमकां समाधान करता हांव तुमकां विसर दिता इतलें दयाळ काकूटसार काडी जेजूचे मनशाक आयले आनी दोशास इतले धारून काडपाचे जाले ओजी मनशाच्या माथ्यार घातली म्हणटा जेजू जेजू कायद्याची ओजी आयज आमी जेन्ना हांगासर एकठांय जाल्या ही आमची फिरगोज नवी फिरगोज नवें जिवीत पोन्ने आंकडे कितें आहा तें सोडून दिवपाचें आनी नवें बरें तें आमी करपाचें आनी दुसऱ्यांकूय करूंक शिकोवपाचें जेजू आमी मागुया नवी पावलां एकचाराची फुडें मारत वचपाची ह्या वेळार जेजू पळय ताचे लागीं माग आमकां जाय ती करपाक जाय ह्या फुडल्या वर्सांनी खेरीत भाशेन जेन्ना पवित्र सभेन आनी पवित्र सभे आड जाय तो
वेगळोचार भेदभाव चालू जाल्लो आसा. आमी देवाक उलो मारीत जेजूक उलो मारीत तो आमचे बरोबर आसतलो. आमी ताचो सांगात सोडीत जाल्यार आमी आमकांच त्रास करून घेतले. तुका कितें जाय तें माग. ही 400 वर्सांची समरमणीन आमी भितर सरता आसतना हो भावार्थाचो उत्सव. खरेपणी जेजू आमचे पासत मेला, आमचे पासत ताणें कोश्ट मरण सोंसलां. तो मेलो आनी पुनर्जीवन जालो आमचे पासत, आमकां जिवीत दिवचे पासत. माग तुका जाय ओगेपणान तुजी मागणी आमचे फिरगोजे पासत, आमच्या समुदाया पासत देवा मुखार दवर. जेजू आयकूंक रावता पदवी ताची वर्दी उणेपण पयस करता. तुजी चिन्नां ताच्याच हातान उबार कोटकोठाय सोम्याचे दार. दारार मारानी दारू गोठोले बाबार्थात माग मागलोले मेवतोले. दारार मारानी दारू गोठोले बाबार्थात माग मागलोले मेवतोले. सगळी दारार मारानी दारू गोठोले बाबार्थात माग मागलोले मेवतोले. दारार मारानी दारू गोठोले बाबार्थात माग मागलोले मेवतोले. ताचो आशिर्वाद आमकां गरज फाल्यांच्या दिसाक. आनी फाल्यांच्या दिसाक जावन सुरवात करून ह्या फुडल्या वर्सांनी ह्या आयचे पिळगेचेर फुडें येतले पिळगेचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद पडून समजून घेवंक सगलें, मानून घेवंक सगलें बरेंपण. ताका सगल्या वेळार आर्गां आनी दिनवास, कित्याक तो आमचो मोग करता. ह्याच आर्गांच्या मनान ओगीच रावन तुजें मागणी तुका कितें जाय तें ह्या वेळार जेजू मुखार उबार. तो आयकता, तो पळयता, तो दिता. Ridimo tuzo donia e che va te zori sarko babot beta
म्हाका तुजो मोग यावती जिवितान हांवें चलच्या तुजो दोनिया ती म्हाका तुजो मोग यावती जिवितान हांवें चलच्या प्रिती मोग तुजो दोनिया एके भावते जोरी सारको वावत वेता प्रिती मोग तुजो दोनिया एके भावते जोरी सारको वावत वेता वावत वेता सदोय जावन देव सदैव जावन देव सदोय जावन देवाचें भोव पवित्र नांव सदैव जावन देवाचें भोव पवित्र नांव सदोय जावन जेजू नीज देव आनी नीज मनीस सदैव जावन जेजू नीज देव नीज मनीस सदोय जावन जेचें नांव सदैव जावन जेचें नांव सदोय जावन जेचें भोव पवित्र काळीज सदैव जावन जेचें भोव पवित्र काळीज सदोय जावन जेचें भोवमोलीक रगत सदैव जावन जेचें भोव मोलीक रगत सदोय जावन जेजू भोव पवित्र आनी साक्रामेंतां आल्तरा वेल्या सदैव जावन भोव पवित्र साक्रामेंतान आल्तरा सदोय जावन देव आत्मो सांत बुजवणार सदैव जावन देव आत्मोसान बुजवूंडार सदोय जावन देवाची माय भाग्योत आंकवार मारिया सदैव जावन देवाची माय भोव पाप सदोय जावन मारीचो पवित्र आनी कोतावें गोड संभोव सदैव जावन हांवें गर्भ संभव सदोय जावन मारीचें अनुदवंत कुडियोत मेसेज सर्गा वरण सदैव जावन मारीचें अनंतवंत कुडियोत मेसेज सर्गावरण सदोय जावन मारीचें नांव ती आंकवार आनी माय सदैव जावन मारीचें नांव ती आंकवार आनी माय सदोय जावन भाग्योन जुजे मारीचो भोव निर्मळ पोती सदैव जावन भाग्योन जिजे मारयेचो भोव निर्मळ पोती सदोय जावन देव ताचे बडयान भोगताताय सदैव जावन देव ताच्या बुडव्या आनी भोगतां I come before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord.